आज लग्नाक वचपाचें आसलें म्हणून अशें कितें रेडी जालें हांव. मस्तपैकी साडी न्हेसली, हातीन कांकणां घातलीं, सिंपलसो हार घातलो आनी सगळें लग्न एटेंड करून परतून हांव येयलें एक्चुअल हुलियान म्हाजें. आतां घरान येतकूच एक टायमाचें जेवण जालें, बट रातच्या टायमाचें जेवण कितें करूं हेंच चिंतून भाजी शिनून घेतली. एक वाटेन म्हाज्या जेवणाची तयारी आसली आनी दुसऱ्या वाटेन बाबू हांगा टीव्ही पळयतालो. बट अभ्यास सोडून आतां ताका अभ्यासाक बसोवचें पडटा बिकॉज आतां हो लास्ट म्हयनो आसा आनी फायनल एग्जाम तर आसतली. बट स्टील ही वॉन्ट्स टू वॉच टीव्ही असो. मागीर कितें केलें, कायल घेतली आनी जितली बीन भाजी चिल्लली न्हू ती बरे भशेन फोडणीक मारली आनी एक वाटेन तुमी पळोवंक शकता भाकरेक पीठ हांवें मळून ऑलरेडी दवरलेलें. खंयचें फंक्शन एटेंड करतकूच रातचें फूल जेवणाचो बेत करपाक खूब जिवार येता म्हणून अशें कितें न्हू केन्नाय शॉर्टकट मारता. चड करून आमचो रातचो डिनर असोच आसता, भाजी नाजाल्यार भाकरी ऑर एल्स चपाती. बट जेन्ना बीन शीत उरता तेन्ना हांव आनी म्हाजो चेडो वी गो फॉर रायस आनी जें कितें आसता तातूंत भागयता आमी. बट घोवाक जाय भाकरे, ताका लागून सद्दांच हें म्हाजें रुटीन चालूच आसता सांजेच्या टायमार. सो फटाफट ताका जाय तितले 2 भाकरे भाजून घेतले. इवन आमकां एकूच भाजून घेतली भाकरी बिकॉज पोट ऑलरेडी फूल आसलें, जेवण खूब जेयल्ली. एक्चुली जेवण खूब जेवली बट नॉट ऑन द करेक्ट टायम. आमकां लग्नाक पावता म्हणसर 3:30 जालीं आनी आमी रॉंग टायमार जेवल्या कारणान आजुनूय सारकें जिरोंक नासलें. म्हणून म्हटलें चड जेवण करून वेस्ट घालोवया नाका. सो अशें 3-4 भाकरे भाजून घेतले आनी जितली बीन वेस्ट आसली न्हू ती हांगा फटाफट भरून किचन सगळें वायंड अप केलो. आतां भाजयेन घातलो गरम मसालो आनी ही आसा घेवड्याची भाजी जी म्हाका खूब लायक जाता. इरोडभर बसून हांवें ती उजरावन घेतली बिकॉज तातूंत मातशी घाण बीन आसता. सो तेजे बियो सेपरेट काडले आनी बरे भशेन चिरून घेतले. चिरून जातकूच जे कितें मसाले आसता ते सगळे घातले भितर आनी मिक्स करून घेतले. मागीर किचनाची आयदनां जितली बीन आसली रातच्या टायमाची ती सगळी धुवन घेतली आनी आयज मूड येयलो किचनाचो ओटो बरे भशेन क्लीन करपाचो बिकॉज दिवसभर कांयच काम नासलें. अशें कितें फंक्शन आसलें न्हू जेन्ना रांदपाचें बीन अशें हें नासता, काम नासता तेन्ना असो कितें असो टायम मेळटा बाकीचीं कामां वायंड अप करपाक. किचनाचो ओट्याचो 1 बाय 1 कॉर्नर आयज बरे भशेन क्लीन करून घेतले. शेगडी बीन बरी घासून आनी धुवन पुसून बीन सगळी घेतली बिकॉज सकाळीं मागीर दुसरे दीस न्हू इतली चकचकीत आनी इतली बरी दिसता. दुसरे दिसाचो रिजल्ट पळोवन अशें दिसता की सद्दां रातच्या टायमार हें रुटीन फॉलो अप करूंकूच जाय. बट केन्ना केन्ना हें न्हू सगळें पॉसिबल जायना. सो हे भशेन हांव शेगडी बीन केन्ना आसता न्हू ती क्लीन करून घेता. आतां हांगा एक प्रॉब्लम जाता, जेन्ना बीन हांव हे भशेन उदकान धुता न्हू तेन्ना जे म्हाजे सिलिंडर पायपाचो जो होल आसा न्हू तातूंतल्यान उदक लीक जाता. सो एवरी टायम हांव कितें करता, जे बीन अशें प्लास्टीक बॅग आसता, पॉलिथीन बॅग आसता न्हू ती बरे भशेन थंय फिल अप करून दवरता सो दॅट उदक थंयच्यान वचोंक जायना. बट आयज हांवें तें करूंकूच ना आनी सगळें उदक भितन लीक जालें आनी तें म्हाका एक मातशें काम लागलें. सो किचनाचो ओटो सगळो चकाचक जातकूच रातचे न्हिदच्या पयलीं जितले बीन मेकअप आसले ते बरे भशेन फेस वॉश करून घेतले आनी आयच्या दिसा खातीर इतलें. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील दॅन ओके बाय.